तुझे माझें नाव राजेश साळगांवकर. कितें जालो आतां? आतां जाला कितें, आतां पावस येयलो म्हणटा आमी, तो वयर आमचो एक गटार आहा, तो गटार कितें जावंक जाय, डिसॉल्टिंग जावंक जाय. तो डिसॉल्टिंग जावंक ना ह्या फावटी. आमी सांगलें तांकां करा म्हणून, तो करूंकच ना. म्हणून तो कितें जालें, हेवी रेन येयलो, तो गटार भरलेलो आसलो माती, तिची माती काडूंक ना न्हू, म्हणटकूच ते उदक येयलें चड, तेंच्या वाटेनसून गेलें आनी ह्या वाटेनसून येयलें. उदक येयलें आनी ह्या वाटेनसून हो कंपाऊंड मोडलो. तो दिसता तुमकां. आनी हें सगळें आमच्या घरान उदक येयलें. घरान इतलें उदक येयलें की आमचें सगळें कितें आसलें तें व्हांवून गेलें. हे पळोवंक शकता तुमी भितर वचून. आतांच तें उदक मारून आमी साफ केलां. हो गटार कित्याक टायमार डिसॉल्टिंग जावंक जाय न्हू. डिसॉल्टिंग जावंक नासलें? ना, डिसॉल्टिंग करूंक ना. आमी सांगलेलें, आमी MMCचो आमचो ग्रूप आहा, त्या ग्रुपार आमी घातलेलो की एवरी इयर आमी सांगपाची गरज ना, कित्याक एवरी इयर तेच न्हू. म्युन्सिपालिटी तीच, कावन्सिलर तीच, सुपरवायझरूय तोच. तांकां अशी सांगपाची गरज ना. तरी आमी रिमायंड केलें तांकां, करता म्हणून सांगलें, सुपरवायझराक इन्फॉर्म केलां म्हणून सांगलें आनी जावंक ना तें. बट बी तांकां चड काम आसलें आसतलें. आमी म्हणटा आतां पावस म्हणटा अचानक येयलो. पावस अचानक येवंक ना. 4-8 दीस पयले गोवोरमेंटान IMDन ऑरेंज अलर्ट केल्लो. ऑरेंज अलर्ट करा म्हणजे कितें, सगळें रेडी आसपाक जाय न्हू. फर्स्ट प्रायोरिटीचेर कितें आहा तें सगळें करूंक जाय काय नाका. हें आमच्या घरांनी उदक आहे पळय, हांगा सगळें घातलेलें तें सगळें गेलें व्हांवून आमच्या हांगा. हे पळय हो कितलो डेंजर आसलो पळय. हे हांगा तेंचें भरलें सगळें आनी मोडलो आनी पडलो. आमची तुळस गेली, घंटी गेली. फुडें वचून पळोवंक शकता लेवल सगळें एवरी इयर जाता? एवरी इयर जाता. एवरी इयर आमकां तो गटार तर साफ जाय जाल्यार तितलें जायना. ओके. पूण अंदू कितें जालें, अंदू तेंच्यांनी करूंकच ना न्हू. तो तर गटार साफ केल्लो जाल्यार इतलें जावचें नासलें. ओके. येतालें आसलें उदक, पूण हांवें घरान येवचें नासलें आनी तेंच्याय मोडचें नासलें न्हू. उदक चड गेलें, तें वयर वचून तुमकां दाखयता हांव तें कशें गेलां उदक. तें चड जालें आनी ह्या वटेनसून मोडलें आनी पडलें. वॉर्ड कावन्सिलर कोण तुमकां? आमचो कावन्सिलर नूतन बिचोलकर, वॉर्ड नंबर 6 आमी करता. सांगलेली तिका पयलीं? हय, तिका सांगलेलें आमी. आमचो तो एक ग्रूप आहा आमचो MMCचो, त्या ग्रुपार घालपाचें आमी कितें आसलें. त्या ग्रुपार आमी फोटोय घातलेले आनी तो म्हजो रिमायंडर फॉर. तेन्ना मागीर तांकां ग्रुपार घातले, तांकां कळटा? तांकां सगळ्यांक कळटा. तेंच्यांनी सांगलेलें म्हाका, तांकां कळटा, थंय सगळ्यांक कळटा. सगळ्यांक कळटा. तुमची मेसेज पळोवंक नासली काय ग्रुपार? पयल्या तिणी म्हाका हें घातलेलें कितें, आपूण हेका इन्फॉर्म केला, आपूण कालूच हेज्या वांगडा डिस्कस केल्लें आमचो सुपरवायझरा वांगडा, आनी आपूण ताका इन्फॉर्म केला म्हणून. आतां तिणी करूंक ना तें. ओके. आतां करूंक ना म्हणून मागीर बी तांकां काम चड आसलें आसतलें. पूण कितें हें फर्स्ट प्रायोरिटीचेर न्हू. हे पळोवंक शकता न्हू कितें जालें. एवरी इयर आमच्या हांगा येता उदक. हे तुमकां दाखयता फुडें कितें जालां पयलीं. हांगाल्यान उदक सगळें फुडल्यांतल्यान येवन फाटल्यांतल्यान भायर गेलें. फाटल्यानसून भायर गेलें, फुडल्या दारांतसून येयलें आनी सारकें फाटल्या दारांतसून भायर गेलें. नेटान जोत आसलो की उदकाचो? हेवी फ्लो हांगासून पळय, तो व्हिडिओ दाखयता हांव. हांवें रिकॉर्ड केला पळय तो. हांगासून हांगा पडटालें उदक, थंयसून हांगा पडटालें. कोणाक ब्लेम करता हे हितून तुमी आतां आतां? कोणाक ब्लेम म्हणजे पळय, तांकां आतां तो वयलो गटार सांगला पळय, तो डिसॉल्टिंग करतात आनी तुमी रावतात. तो प्रॉपर ते वाट करूंक जाय ताका न्हू बाबा. तो कन्स्ट्रक्ट करूंक जाय, कितें करूंक जाय न्हू. तांकां कितले फावटी सांगलें. तेज्या पयलो कावन्सिलर आसलें तेकाय सांगलेलें, हेंकाय सांगलें. डिसॉल्टिंग करता जालें, तें करा न्हू सारकें प्रॉपर. उदक वयरसून येता, तें खंयसून येता. म्हाका दिसता वयरसून तें हावजींग बोर्डावयलें उदक सुद्दां सकयल देंवता तें. ताका सारकी वाट करूंक जाय. आमकां त्रास हे. बाकीचे कितें लोक कितें वयर रावता, हायटेर रावता, बिल्डिंगांनी रावता, हें आमकां त्रास न्हू. हांगासून गेलें सगळें उदक. घरान कितें व्हिडिओ दाखयता तुमकां, कितें उदक पळयतले तुमी. ही हांगासून उदक फ्लो आतां. हो तो गटार, हो पळय सगळें लेवल जालो. हो डिसॉल्टिंग हरशीं जावंक जाय आसलो, तो जावंक ना. हो गटर आतां? हो गटार आतां. ओके. आतां म्हणूंक शकना आमी गटार म्हणून, इतलो हें जाला फुडें. धोपार वयर सकयल आसता आनी अशें उदक तें त्या वाटेन वयता. थंयसून मागीर तें त्या हेका क्रॉस ड्रेन आहा पळय तेका जॉयन जाता आनी थंयसून तें सकयल वयता. जालें कितें, हें डिसॉल्टिंग जावंक नासलो न्हू. त्या कारणान कितें जालें, हें सगळें भरलें आनी क्रॉस मारून ह्या वाटेन येयलो. कितले फीट आसतले गटर हे? गटार आसपाक जाय न्हू तो. 1-1.5 फीट तरी आसूंक जाय न्हू. आसतलो तो? हय, आसूंक जाय तो. गटार म्हणजे कितें, बेश्टे मातयेचोच आहा तो. तो हांव तोच सांगतालो, हो प्रॉपर बांदपाक जाय म्हणून, कन्स्ट्रक्ट करपाक जाय प्रॉपर तो. हो प्रपोजल बीन तुमी मांडलेलो? एक त्या फावटी पूण काय हा हे केल्लें, पूण आतां भितर आहा तुका काडपाकूय. पूण काय ना हेचेर. हांवें कितले फावटी तांकां सांगलें, वयल्यान पर्सनली हाडून दाखयलें तांकां. हे सगळें ब्लॉक जालें. हे सगळें भरलें आनी ह्यांच्या भितर उदक गेलें. हे हायट आहा न्हू, तर तेंच्या सकयल उदक गेल्या पळय ते सकलसून भायर. आनी तो मागीर आमचो दुरक मोडलो. हो तर हांव सारको प्रॉपर जाल्लो, एटलिस्ट डिसॉल्टिंग तरी जाल्लो जाल्यार इतलें जावचें नासलें न्ही. ओके. सगळें काय करूंकच ना ही माती, इतली भरलेली आसता. सगळी पुरावलेलो आहा हो सगळो? हय, एवरी इयर प्रॉब्लम आमचो.